महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रत्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर पददरा बापा तुझ्या एकल्यास पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाची वळख तुवें आमकां दिल्ल्या खातीर आमी तुका काळजांत अर्गां दिता. वय बापा तूं एकलोसो आदी आसो आतां आसो सदां काळ जिवसो साश्नाक बाळसो उरसो तोच जावन आसा जो आदी आसलो आतां आसो जो आसा तोच हांव म्हणलो सरस्परा तुका आमी काळजांत अर्गां दिता. वय बापा परत एक नवो तुवें दीस आमकां दिलाय तुज्या हजारपणांत तुज्या पांयां तळा बसोवन समया तुजें उतर आयकोंक आनी त्या जिविताची बसवणी कितें म्हूण आमकां समजोवंक तुजें उतर आयकोंक तुजो ताळो आयकोंक समया आज तुवें आमकां एक अवकाश दिलाय. जायतो लोक कालच्या राती मरण पावला या अस्वस्थ जाला या पिडेस्त जाला या तांकां सोलोंक जायना बेड्डार आसात पूण समया आमकां तुज्या भुरग्यांक समया कांयच उणेपण नासतना संपूर्ण कोडी आत्म्याची भलायकी दिवन आत्म्याचें तारण दिवन तो धैर्यादीक आत्मा आमच्या थंय घालन समया धैर्यान तुज्या मुखार रावोंक तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या खातीर समया आमी तुका अर्गां दिता. तेंच तुजें उतर आतां आमी आयकोंक वता आसतना समया तुवें बसयल्लो तो पवित्र आत्मा मजतदार ह्या हॉलाच्या उजव्या दाव्या मुखल्या फाटल्यान आमकां वेडो घालूं आनी तसो पवित्र आत्मा आमकां सांगात दिवं आनी तुजें उतर धैर्यान परगट करूं तें उतर आमच्या काळजान बागोवन दवरूं आनी त्या उतरा प्रमाणे जेजूस जावन आसा ती वाट आनी सत जाणां जावंक तूं आमकां कृपा दी. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या समया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन आमेन आमेन. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खोंसोया. क्रिस्ता जेजू थंय आसा ती जिविताची बसवणी परगट करूंक आनी ही सुवार्ता सत्मंतल्यांक देवा बापाची आनी आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुमकां लाभूं. जेजू क्रिस्ता थंय जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्यान आमचे दोळे सदांच आमी त्या जेजूचेर खोंसोवया. कोणाचेर खोंसोवया? हेब्रेवांक बरयलें पत्र अवस्वर 12:2 हिब्रू 12:2 आयकोवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसया. कोणाचेर आमी कंसया? जेजूचेर आमी कंसया. तसो आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी तो जिविताचो शेवट आपणाक लाभोंक आसलेल्या आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हणून लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो. जेजू तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्या कुशीक बसला. खंय बसला? आतां देवाच्या उजव्या कुशीक बसला जाल्यार कोणे म्हणे पळयला एकलो आसा पवित्र पुस्तकांत स्तेफानान जेजू देवाच्या उजव्या कुशीक बसला म्हणून ते रुजवात आसा साक्ष आसा. धर्मची कृत्यां अवस्वर 7:50-5 50-6 देवाच्या उजव्या कुशीक जेजू बसला स्तेफानान पळयला. पूण आज हांवें आनी तुवें पळोवंक जाय मोगाच्या भावा भयणो. पयलीं आमी उदावाचें उतर आयकोवया. पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तो वळो देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो. पळया मोगाच्या भावा भयणो देवाची महिमा ताणें पळयली आनी जेजू देवाच्या उजव्याक आसलो ताणें पळयलो. आज मोगाच्या भावा भयणो तर हांवें आनी तुवें ह्या जेजूक कशें पळोवयेत? पळया मोगाच्या भावा भयणो एक दाखलो दिता तुमकां. परच्या बुधवारा दीस सकाळीं एक 8:30 पावणे 9 वरां अशें त्या माडाच्या म्हणा फुल्ल बरें तोंड आयलां अशें म्हण तोंड बुड्डूंक बसुल्लो त्या कोणशार मुल्यार. तितल्या म्हणटानी एक बायल मनीस आयिल्ली प्रायाची. बायामा म्हणली. हांवें बसल्या गाड्या सांगलें बायामा उलाय उरले रे पळय म्हूण. ही बायामा म्हणटा. हांव एंत सांगता त्या दाळ म्हाका समजलें हिचे खान इल्लेशें आयकोचें फाटी म्हणून. तितल्या म्हणटा गेट काडून भितर आयली. भितर येतना हांव परतून म्हणटा उलाय पळय म्हणून. ही खंय उलाय पळय अशें म्हणून वयर पळयतना हांवें फाटल्या 2 म्हयन्या पयलें
ते जेजू तू म्हजो आनी हांव तुजो म्हणलें ते पायण्याल हांवें त्या दारार वयर तें उमकाळयलां सोमा क्रॉस करून आनी पयलें तें दारार हांव दार म्हणलें तें पयलें हांवें एक स्टिकर घाल्लें पूण ही जेजूची फोटा पळय ती क्रिस्तांवांची न्ही आनी तिणें अशें मुखार भितर आमगे सुरू येता दिसता तितकें मुखार दिसता तें पायण्याल आनी पायण्याल पळयल्यांत येसू स्वामी देवरे म्हणाली सरपडली. हांव तिका म्हणटा उलय पळय मागीर तिका आयकना मागीर हांव फाटीं आयलो मागीर दार काडून ती भितर दार काडून म्हळ्यार मागीर गेली भितर आनी उपरांत इतल्या संतोशान ती भितर म्हळ्यार म्हाका वळख ना तिची ती थंय त्या आमच्या घरांतल्यान फाटल्यान वयर वयल्या एका अनभवाडच्यान म्हळ्यार क्रिस्तांव भावान म्हाका वाट दिल्या थंय मेटां गेल्यांत तिका सांगलें खंय इरेक आंचींची पोर नेटे बाले आकलांचे आलट बाले म्हणून तशें ती आयिल्ली हाच्या पयलें म्हज्या यजमानाची वळख आसली म्हाका वळख नासली पूण मागीर ती इतली संतोशान उलयली मागीर तिणें एक उतार म्हळें जेजू कितलो सोबीत न्ही गी तुमचो देव कितलो सोबीत न्ही गी आमच्या देवा पळयतना भिरांत दिसता. एक सत मगा हांव कित्याक सांगता मगाच्या भावा म्हणून हांव आतां तुमकां कितें सांगता त्या पायण्यालांत जेजू आसा म्हूण न्ही पूण एक साक्ष मगाच्या भावा म्हणून आमकां क्रिस्तांवांक या क्रिस्तांव वळखल्यान जावंक पुरो इल्ले दिशेन जाता जावंक पुरो पूण देवाची वळख नासल्यान त्या जेजू तूं म्हजो तिणें बसूना पूण जेजूचें पिंतूर पळोवन ती त्या जेजूक सरपडले तिणें जेजूक सत मानलें गी ना. आज पळय अशें मगाच्या भावा म्हणून आज तिणें जेजू पळयलें आनी ती म्हूण तितसो म्हणाली आमचे देव पळोवंक भिरांकूळ आसात पूण तुमचो जेजू कितलो सोबीत कितलो बरो. म्हाका संतोश जालो मगाच्या भावा म्हणून कोणीय जावन दी एकले त्या जेजूचे पिंतूर जावं पुरो ते जेजू वय या न्हय तें आमकां नाका जेजू संवसार आसलो वयमू जेजूक स्तेपनान पळयलां वयमू आज आमी त्या भावार्थान मोगाच्या भावा म्हणून जेजू पळोवंक आसा. देखून पळया तेंचो वळ परत वास पूण स्तेफान पवित्र आत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तो वळो देवाची महिमा आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो. पण आताच्या भावार तुज्या दोळ्यान ताणें पळयली जावं पुरो ताका दोळ्यांच्या दिश्टीन पळय ती सांगता ताणें देवाक पळयलें जेजूक पळयलें पूण आज आमी त्या भावार्थाच्या दिश्टीन आमी जेजू पळोवंक जाता की ना. तो राखो रावला मगाच्या भावा म्हणून आमी पळोवंक आमी मात गळाय करता कशें तें खंतर आसा न्ही बाजरा भाजी एक काळजादारार उबो आसा हुंब्रार तुज्या राखोन आसा काळजादारार उबो आसा हुंब्रार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. शांतीच्या खुवारा मोगाच्या भंडारा कृपेच्या सागरा दर्शन दी जेजू सडवंडारा पातक्यांच्या आदारा जेजू कागुलदारा दर्शन दी जेजू पदवेदारा भक्तांच्या पागोरा जेजू बुजवंडारा दर्शन दी सर्गींच्या रचनारा देण्यांच्या दातारा मोगमोज करणारा दर्शन दी दर्शन दी दर्शन दी. काळजादारार उबो आसा हुंब्रार तुज्या राखोन आसा काळजादारार उबो आसा हुंब्रार तुज्या राखोन आसा. दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी जेजू दर्शन दी. कशें तुका म्हाका तो दर्शन दिता आमी चिंतन कितें म्हळ्यार आमकां सूख आसा भलायकी आसा बळ आसा सगळें आसा संतोश आसा मजा आसा सगळें आसा जाय जाल्लें आसा बँक बॅलन्स फुल्ल आसा संवसार आसा सगळी समाज आसा हें सगळें आसा देवाचें दर्शन म्हाका जाता ना मगाच्या भावा आनी भयणी जायना देवाचें दर्शन तुका जाता तुज्या कश्टांत मात्र
देवाचें दर्शन तुका म्हाका जाता म्हज्या कश्टान, मात आमच्या कश्टांत आमी देवाक पळोवंक जाता, देवाचें दर्शन आमकां जाता, ना तर देवाचो आमकां उडास आसना. आज मोगाच्या भावा म्हणून एक फावटी उल्लेख केल्लो आसा पाद्रेबान, कोणाक हांगा भलायकी आसतना येवंक जायना, एक दीस पडोर म्हणी कशें म्हणी कर न्हय, एक दीस येवंक पावतलो. कित्याक सांगलें उतर फट न्हय, जावं पुरो आमकां दुखलां जावं पुरो, तातूंत एक सत आसा मोगाच्या भावा म्हणून, ना तर आमकां देवाचें दर्शन जायना, जेजूचो मोगी आमकां कळना. कित्याक म्हळ्यार पळया न्ही, सावलाच्या जिणयेंत जाय जाल्लें आसलें, कांय भिरांत नासली, सगळें आसलें, पण स्वाम्याचें दर्शन नासलें, देवाचें दर्शन नासलें, देवाची वळख नासली. जेन्ना कश्टांत पडलो ताच्या उपरांत ताका देवाची वळख जाली. दर्शन स्वाम्याचें तेन्ना जालें जेन्ना गोड्यार तो पडलो, त्या दाळा ताका स्वाम्याचें दर्शन जाल्लें वय मू. जेन्ना आमी पडटा त्या दाळा आमकां तें दर्शन जाता. पूण ह्या दर्शनांत आमी थीर रावंक आसा, भद्र रावंक आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी. देखून सुवार्थेच्या कामांत तुमी भागीदार जाया. आनी त्या दाळा मात्र कश्टा वावटेंत, कित्याक सांग पावल सांगता सुवार्थेच्या कामांत तुमी भागीदार जाया. म्हज्या सांगाताय तुमी भागीदार जाया. कशें भागीदार जाया म्हणा ताणें, कश्टा वावटेंत तुमी भागीदार जाया. कित्याक म्हजें सांगें सूख ना ह्या फुडां. हांव सोम्याची सुवार्थ परग करता, सोम्यान म्हाका विसला सुखा खातीर न्हय, कश्टा वयर कश्ट म्हज्या जिवितांत मुखार आसात, तरीक ही सुवार्थ हांव तुमकां परगट करता. तर तुमी ते कश्ट खाण घेवन म्हज्या सवया जेजून सांगला वय मू, तुमचे कश्ट खाण घेवन तुमी येया. आनी त्या दाळा मात तुमकां तुमचे कश्ट हांव पयस करतलो, परिहार हांव करतलो. मोगाच्या भावा म्हण जेजून म्हणलें उतर. देखून हांगा सांग पावल सांगता तिमोथीकारांक बरोवन दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 1:8-10 आयकुया. 2 तिमोथी चॅप्टर 1 8-10. तर आमच्या सुमयाक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजानाका. म्हाका साक्ष दिवंक लजानाका. बगार देवाचे सक्तीचेर पातयेवन सुवार्था परगटच्या कश्टा वावटींत म्हजे सवे भागीदार जा. कश्टा वावटींत म्हजे सवे भागीदार जा. ह्या सुखांत म्हणून सांगूं ना ताणें. सोम्याची सुवार्था म्हणजे कितें, आज संवसारांत सोम्याची सुवार्था सुखाची आनी कितें म्हळ्यार लोकांच्या हरिहरिणी लोक येज ही सुवार्था जाल्या. ही सुवार्था न्ही, कश्टा वावटींत तूं भागीदार जाताय ती सुवार्था सोम्या जेजूची. आनी सोम्या जेजूच्या कश्टांची सुवार्था मोगाच्या भावा भयणो ती परगट करतल्याक कश्ट मोगाच्या भावा आनी भयणी. तुमी पळया जिणी पळय पुस्तकां आमी वाचलां. जुवावन कितें केलें, सुवार्था बरी खबर पत्की जिणी बदला म्हळ्यार खाल आमी बऱ्यांतल्या बरें उतर आयकलां. तासो गमतीत ताका तर सोडली. जेजूनी तेंच केलें, काडलें. सांग पावल आयलो, ताकाय कश्टां वयर कश्ट, हर एका प्रवाद्यांक कश्ट मोगाच्या भावा. आनी कश्टांत सोम्याची वळख जाता. आनी ही वळख मात हेरांक आमी दिवंक शकता. आनी ती तुमकां कश्टा वरवीं, आमच्या पिड्या वरवीं, आमचे वयर आयिल्ल्या अनवरा वरवीं आमी देवाक आनीकी लागीं दर्शन दिवंक शकता. न्हय व्हडल्या जमात्यांत, न्हय व्हडल्या लोकां मदें, न्हय व्हडल्या पेस्ता परबेंत आमकां देवाची वळख जायना, मनशांची वळख जाता जावं पुरो, ह्या जगांची, ह्या धर्मणीची आनी कुटुंबाची दैत्य लोकांची वळख जाता जावं पुरो. ही सगळी आमकां एका काळार तशी आसली वळख. पूण केवल ह्या जेजूच्या उतरा वरवीं आमकां दर्शन जालें सोम्याचें मोगाच्या भावा भयणो. जेन्ना सोम्याचें दर्शन हांवें पळयलें, सोम्याक सोड म्हजी दिश्ट आनी कोणाचेर हांवें दवरूंक ना. ह्या 7 वर्सांनी म्हजी दिश्टी केवल हांवें सोम्याचेर दवरली. जावं पुरो संवसार इल्लो तिशीनिशी जालो जावं की पुरो, ह्या हांगा आसले तुमी आसूं की पुरो, हांव कोणाकी कितेंच सांगूंक खुशी वरिना. पूण ही सुवार्था सत मानलेल्यांक मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो पळय आमी आयकून तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 1 आनी 2 वास वयले, मागीर हांगा वास. क्रिस्ता जेजू थंय आसा ती, पळया क्रिस्ता जेजू थंय आसा ती जिविताची बसावणी, ही जिविताची बसावणी परगट करूंक देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूचो धर्मदूत जाल्ल्या. देवाच्या कुशे प्रमाणे ताचो धर्म जाल्लो सांग पावलो. कितें म्हणटाय, म्हज्या प्रिती मोगाच्या पुताक तिमोथीक बरोवचें देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभो. जेन्ना ही जिविताची सुवार्था, ही जिविताची बसवणी सोम्या जेजूची शिकोवण तूं आयकताय, तुका कृपा आसा, तुका शांती आसा, तुका दया आसा.
ही सोम्या जेजूची सुवार्ता कष्टांत नाही सुखांत. भायर आमकां आडंबर आसा, सूख आसा, संतोष आसा, थंय ना म्हाकाच्या भावा भयणीनो ही सुवार्ता कश्टांत तुजे थंय आसा. जावं पूण आमच्या जिवितांत कश्ट आसात, जायते कश्ट आसात, खंत आसा, विऱ्यार आसा, दूख आसा, सगळें आसा जाल्यारय सुवार्ता तुज्या भितर आसा. एक उडास दवरया आमी. खंयच्याय सोम्याच्या सेवकांक सूख मेळोंक ना, खरो सेवकांक सूख ना, दूख मोगाच्या भावा भयणो. देखून सांव पावलान दूख स्विकार केलें. कित्याक तो जाण आसलो जिवीत असो बरवसो म्हाका एक दीस मेळटलो, वो हांगा स्विकार करिना तर तो म्हाका मेळचो ना. त्या जिविताच्या बरवशा खातीर संवसारांत कितले कश्ट मेळ्ळ्यार हांव कांयच परवा करिना म्हणटा सांव पावल. जाणान गी पळया पावल आनी सिलास बंदन पडोवन कारण कितें? सोम्याची बरी खबर ते परगट करताले. देखून पळया थंयसर आमी आयकुया धर्मदूत कृत्या आवस्वर 16 आयकल्यार थंय एक गुलाम चेडू आसा. बल्मे सांगताले ताच्या धन्याक ते जायते दुडू जमा करून दिताले आनी ते देवसार लागले. ते चेडूनी देवसार कितें म्हणटा, हे परमोन्नत देवाचे सेवक आनी सोडवणेची बरी खबर, सोडवणेची वाट हे परगट करतात. देखून तांची फाट धर नासले. पूण तांकां वळखले की या पावलो आनी ताच्या सांगात आसले आनी कितें केलें आमी मुखार आयकुया. पळया तशें आसता एक दीस आमी मागण्याचे सुवातेक वेता आसतना बोलमे सांगतलो बूत लागलेले एक गुलाम चेडू आमकां वाटेर मेळ्ळें. बोलमे सांगून आपल्या धनियांक तो ते जायतो तो दुडू ते जमा करून दिताले. ते चेडू पावलाची आनी आमची पाट धरनच आयले. ते एका शहराक वताले, एका म्हळ्यार ते मागण्या खातीर ते वचून आसले आनी ते पाट धरून तांच्या फाटल्यान आयले आनी बोब मारीत म्हणा लागले, देवसार लागला. आनी देवसार कितें म्हणटा आयका, हे मनीस परमोन्नत देवाचे सेवक, ते तुमकां सोडवणेची वाट परगट करतात. पळया न्ही गे, हे देवसार जाण आसा, हे परमोन्नत देवाचे सेवक म्हणून देवसार जाण आसा. पळया न्ही गे कशें देवसारांक जायना थंयसर. पूण मागीर मुखार कितें जाता, साबार दीस पर्यंत ताणें अशेंच केलें. अशेंच तांकां दोसूंक लागले. शेकी पावल इतलो विरार जालो की पाटी गुवोन ताणें बुताक म्हळें, त्या बुथाक म्हळें, जेजू क्रिस्ताचे नांवी हांव तुका फरमायता तिचे तावन भायर सर. आनी तेच घडये तो बूत भायर गेलो. मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या उपरांत हे केल्ल्या वरवीं पळया न्ही पावलाक कितें जाता मुखार ती 22वी वळ वास. कश्ट ताणें आपणायले जाल्यार कित्याक ताका सूख ताका नाका जालें. हे सूख म्हाका मुखल्या जिवीत असो बरवसो ना. हांगा हांव स्वताक हांव साक्ष दिन जाल्यार मात्र हो जिवीत असो बरवसो देखून जुवांव सीस कापूंक लागून तयार जालो. जेजू क्रुसाचें मरण मरोंक तयार जालो. कित्याक जेजून हे मरण स्विकार केलें. कित्याक म्हळ्यार मुखार जिवीत असो बरवस आसा. जुवांव स्विकार केलें, जिवीत असो बरवस आसा. देखून मोगाच्या भावा भयणो ताणें सत परगट केलें. आनी मुखार कितें जाता, लोकी सांगाता मेळून तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो. आयकलें मोगाच्या काल आमी आयकलां लोकांनी सुमार जुवांक काडलें, जेजूकी काडलें. हांगासर कितें जाता, लोकी सांगाता मेळून तांचेर गुन्यांव मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलाची आनी सिलासाची आंग वस्तुरां पिंजून काडली. आंग वस्त्रां पिंजली, आमचे कोणी पिंजल्या तुम सर पिंजून जाल्यार तुमी आनी मुखार पिंजतले जाल्यार आमी भिवचे मनीस न्ही. संवसार असो मनीस सता खातीर मात्र संवसार कितें, संवसाराच्या मनशांक सत नाका, शीत मात जाय. पूण देवाच्या मनशांक शीत नाका, सत जाय. देवाच्या मनशांक शीत नाका. शीताचें शीत म्हळ्यार खाली शीत म्हण तुमी चिल्लर करिनाकात. म्हणजेच खाण जेवण तुमकां तें दिता, हें दिता, आळे तुमकां गाडी दिता, बंगलो दिता, ये म्हजे सरसी नाका. आमी कोणा सरसी वचों सोम्या, तुज्या लागीं आसा उतरां सासण जिविताची, ती उतरां म्हाका मेळ्ळ्या पुरो. संवसार म्हाका कोयर, तुका कोयर गी. आज अशें जावंक जाय. सुवार्ता म्हळ्यार खाली तोंडाची सुवार्ता न्ही. मोगाच्या भावा भयणो, कश्टांक तयार राव, जा तयार, आयते राव. सोम्याची सुवार्ता प्रगट आसतना तुका जायते सोसूंक आसतले. तयार राव, भिये नाका.
आनी कितें म्हणटा मुखार आनी तांकां रोतांनी मारूंक लायलें. पळय मगाच्या रोथांनी मारलें पावलाक आनी पळय रोथांनी मारलें. तांकां साबार मार मारतस तांणी तांकां बंदेन घालें पळय बंधन घालें आनी 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्याक हुकूम दिली. हुकूम दिली मात्र न्ही तसली हुकूम मेळटस ताणें तांकां बंदेच्या भितर भितरल्या कुळांत भितर तांणी भायर पळोवंक नजो उजवाड पळोवंक नजो खंय तांकां दिसो नजो असले कश्ट आनी मुखार जायते कश्ट आसात मगाच्या भावा भयणीनो. पूण ताणें सावलान उपरांत जाल्यार पावलान उपरांत जाल्यार तो भियान बसलो गी मगाच्या भाव जेजूक ताणें साक्ष दिली. आतां फाटीं तिमोथीचें दुसरें पत्र आवास्वर 8 तू मुखार वाच. तर आमच्या सुमयाक आनी ताचो कैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लज नाका. बगार देवाच्या सक्तीचेर पातयेवन देवाच्या सक्तीचेर पातयेवन सुवार्ता परगडच्या कामांत कश्ट वावटीन म्हजे सवे वावटींत म्हजे सवे भागीदार जाया. पाद्राबान कितले बडे हांगा उलो दिला वय मू भागीदार जाया. हांगा सूख आसा म्हणून जेवंक बरें मेळटा म्हणून चिंतून येनाकात. हे चिंतून बायलां तुमकां दिसता जावं पुरो सोबीत आसा लोभ हांवें पळयल्लें तुमकां हे सत मोगाच्या भावा भयणो म्हजें चिंतप अशें आयिल्लें पयिल्लें. देव म्हणजे खाली जाण जाल्ल्या वरवीं मात्र आज हांव उरलां. हांवें पळयल्लें पाद्रा भाऊ लोबार कितलो सोंपतालो तांबडो असो जावन जिगबीग तें युट्यूबान पळयता सुरू आतां न्ही त्या दाळा हांगा येवचें पयलें अशें चिंततालो. अशें थोड्यां जावं पुरो म्हाका खावंक आसा जेवंक आसा हो पळयतना बरें आसा सगळें व्हडलें आसा तितलें सुलाभ आसा गे पुरो करूंक ना मगाच्या भावा भयणीनो. हांव येता धांवन येया रे वेगीस येया रे जेजूको मेळोको वेगीस येया गळय नाका जेजूको मेळोको सांगल्यार पावना आयल्या पावना रावल्या मात गळटा. कित्याक कश्ट आसात मगाच्या भावा आनी भयणी सुवार्थ्यांत कश्ट आसात. ही कश्टांची जिणी एका ह्या जागाची जिणी कितल्या कश्टांची जिणी तुमी जाणात गी. जायते कश्टांत पार करूंक आसा मात्र भायर दिसना. आमकां भायलें पळोवंक जाय न्ही गी. आमकां भायर पळयतना हांव भायर सोबीत हांव सुरू चिंततालो हांगा बेजार पावनाकात कितें सत आसा तें आमकां मुखल्या उक्त्यान दवरता. थोडी तरणाटी चेडवां येतालीं हांगा पूण निजाय की मोगाच्या भावा म्हणून कितले कश्ट दूख तांच्या भितर आशिल्लें. हांव भायर पळयतालो ओ ग्रेस्त मनशां म्हणून चिंततालो पळयतना हांव तूं ग्रेस्त मागीर म्हाका कळ्ळें. हांव कित्याक सांगूंक सोदता म्हळ्यार अशें पावलाची जिणी मोगाच्या भावापण ह्या जिणये मुखांतर मात्र जिवीत असो बरोवस आसा. आनी मुखार वास देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या करण्यांक लागून न्हय बागार आपणे केल्ल्या मांडावळे आनी कुरपे खातीर. ही कुरपा वेळा काळा पुर्वीच क्रिस्त जेजू मरिफा ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर जेजू क्रिस्ताचें दर्शन जाय आनी कोणाचें दर्शन नाका. हाच्या पयल्या कोणाचें दर्शन आसा जाल्यार तें काण सोडा तें दर्शन न्हय सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दर्शन. देखून तें कांतार दर्शन दी जेजू दर्शन दी म्हाका दर्शन दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताचें दर्शन आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केले जिवीत आनी आमारपण सुवार्ते मरिफात मोगाच्या भावा भयणो आमारपण ह्या सुवार्ते मारिफात उजवाडा हाडलें. हे उजवाडाक हाडलें तो उजवाड मोगाच्या भावा भयणो ही सुवार्ता जावन आसा तुका उजवाड आनी कश्टा मुखांत ती उजवाडाक येता. धर्मकृत्या आवास्वर 14 20 आनी 1 20 आनी 2 आयकुया. Act 14 21 22 कसले कश्ट आमी उतरोंक आसा पळय. पावलान आनी बार्नाबासान देर्बेच्या शहरांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या आतियोकाक ते फाटी आयले. वाटेर आसतना भावार्थांत तीर रावंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. उत्तेजन कोणा दिल्लें लोकांक न्ही शिसांक भावार्थांत तीर रावंक उत्तेजन दिलें. देवाच्या राजांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतर जाय अशें म्हूण तांणी तांकां बूत सांगली. देवाच्या राजांत प्रवेश जावंक जायत्या कश्टांतावन आमी उतर जाय. आमचेर कश्ट आयले गी ना येतात गी ना कश्टांक भियेल्यार आमकां हें राज आसा गी. जर तर जेन्ना तुजे ते कश्ट येताना मोगाच्या भावा भयणीनो त्या कश्टांत तुवें भद्र आसूंक जाय. हे कश्ट म्हाका कांयच करूंक शकना. पळया तिमोथीचें दुसरें पत्र आवास्वर 1:12 आयकुया.
2 तिमोथी चॅप्टर 1:12 वास. हेस्स सुवार्ते खातीर हेस सुवार्ते खातीर हांव इतले सकड कश्ट सोसून हांव आसा, इतले सकड कश्ट सोसून वरता या सुवार्ते खातीर, बरी खबर प्रगट करच्या खातीर. पूण हांतू म्हाका कसलीच लज बगाना. मोगाच्या बाबा ताणें इतले मार केले, इतले ताका मेळ्ळे कश्ट जाल्यार ताका कांयच लज बगाना. कित्याक कित्याक हांवें कोणाचेर विश्वास हांवें दवरला कोणाचेर विश्वास दवरला. तें हांव बरें जाणा. पळय हांव बरें जाणा. आज हांव तुमकां सांगता मोगाच्या बाबा म्हणून हांवें म्हज्या देवाचेर विश्वास दवरला की ना. तुमी कोणाचेर दवरला? त्याच देवा त्याच जेजूचेर विश्वास दवरला की ना. जॉन 14:27 वास. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संसार असलें समाधान दिवंक संसार शकना. असलें समाधान तुमकां दिवंक शकना. तुम्ही खंत काडची सोडा, तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही भियोवचेय नाका, तुम्ही भियोवचेय नाका. पयली वळ वाचता तूं. तुम्ही कळवळची न्हय, तुम्ही कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा, देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास आणि दवरा. म्हजेर विश्वास जेन्ना तुम्ही देवाचेर विश्वास दवरतात आणि जेजूचेर विश्वास दवरतात, तुम्ही भियोवचेच नाका. संसार वयर असो आसलो, फोंदा वचोनी वयर वचोनी सगळो संसार हालोवन दी. तुवें आनी हांवें सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवरल्यानी भियोवचें न्हय मोगाच्या भावा आनी भयणी. जेन्ना जॉबाचेर आयिल्ले कश्ट, ताणें आयिल्ल्या कश्टांत जॉब भियेलो की कित्याक भियोवना म्हळ्यार सर्वस्पर सगळें करूंक शकता म्हणलो बरवो ताचे थंय आसलो, सगळें ताचें नाश जालें जाल्यार पळय सैतान कसो ताका नाडटा, सगळें ताचें खांड सोडटा, पिडा हाडटा, सगळें कुटुंब नाश करता. जाल्यार जॉब कसो विश्वासार रावता मोगाच्या भावा भयणीनो. जॉबाचो बूक आवसवर 2 वळू 1 आनी 2 आयकोवया. जॉब 42:1-2. तेन्ना जोबान सर्वेस्पराक जाप दिवन म्हळें, जाप दिली, तूं सगळें करूंक शकताय तूं सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्हय तुका म्हणून. कांयच असाध्य ना मोगाच्या भावा भयणो. जर तर तूं सत म्हणताय, देवाची महिमा तूं देखतलोय. ही सुवार्ता तूं सत म्हणताय, देवाची महिमा तूं देखतलोय. कसली पिडा आसो दी, कितें आसो दी, तुका उठोवंक जायना न्ही. देव तुका उठयतलो, देव म्हाका उठयतलो. पळया न्ही मोगाच्या भावा म्हणून तातूंत तूं जॉबाच्या बुकांत आवसवर 1 वळो 20 आनी 1. कित्याक तें पयलें घडीत घडटा थंयसर तेन्ना तो कितें म्हणटा पळया. आनी जॉबाचो बूक आवसवर 1 वळी 1 20 आनी 1. आनी ताणें म्हणलें, आनी ताणें म्हणलें, विन गो हांव जॉबान म्हणलें हें उतर. कित्याक एकलो दूत येता आनी सांगता तुजें जालें, सगळें गेलें, बायल गेली, भुरगीं गेलीं, सगळें गेलें, कांय येना आनी. पूण जॉब कितें म्हणटा, विन गो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विन गो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो, विन गो हांव परतून वेतलो, विन गो हांव परतून येतलो. सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान दिलें, सर्वेस्परान काडून व्हेलें. सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं, सर्वेस्पराचें नांव सदैव जावं. तुजें आसलें काडून दी, वचोन दी, भलायकी आसों दी, भलायकी ना आसतना वचोन दी, त्या बेड्डार न्हिदोवन दी, बेड्डार उठोवन वचोन दी, खंय वचोन दी, कितें आसोन दी, तुजो भावार्थ मात्र त्या जेजूचेर भरपूर दवर, तुका तो उठयतलो. मोगाच्या भावान परच्या बुधवारा दीस हांव सादारण एक 10-11 वरांचें हांव पावलो थंयसर उडपी हॉस्पिटलाक. आनी नाविना मेळूंक पयले फावटी मेळूंक गेल्लो. पयले फावटी गेल्या टायमार म्हाका मेळूंक जावना, ताका 2 फावटी गेलो, म्हाका मेळूंक अवकाश नासलो. आनी हांव गेलो, येताना आसा बायल भुरगो आसा, पूत आसलो. कितलें तिणें उठोवंक प्रयत्न केले, खालें केलें, म्हाका दोळे उगते गेले, सुमार दोळ्यांक पळयलें. ती म्हणटा हाळे ब्रदर आयला अशें पांय करपिले, हात तापडले, नाका आसूं दी. जाल्यार ताची दिश्ट एक चुरी इशीन तिशीन म्हणली जायना मोगाच्या भावा भयणो. कांयच ना, खाली एक जीव स्वास मात आसा. एक पटी पांय एक चूर आल्ले बी जालो. ती म्हणटाली अशें पळया. आनी हांवें उपरांत हांवें तांकां सांगलें आमी इल्लें मागया म्हणून. आमकां दुसरो आदार ना, मागण्याचो आदार मात मागलें. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांवें मागलें. आनी त्या वेळार ती थोडी नर्स आनी कोणी आयिल्ली थंयसर मेळोंक, ती मागणें पळोवन ती थंयच रावली. मागोवन आमी इतलें ना, दुसरें काय मेळो. सोम्या तुका साद म्हणलें, कितेंच ना, सुक्या हाडांक जीव दिल्लो तूं वैमू, केप्यांक आयक अशें केल्लो तूं, मोन्यांक उल अशें केल्लो, तोंट्यांक सल अशें केल्लो, 4 दीस कुसोन आशिल्ली कुडीक तूं जीव दिल्लो लाजाराक वैमू. हें सगळें जेजू मुखार दवरलें. सोम्या जॉबा भशेनच आसा ती भावार्थान. आमी तुज्या भावार्थान आसा, ही भावार्थ आमी सगळीं तुज्या भावार्थान आसा. हो भावार्थ थीर करच्या खातीर तुजी महिमा एक दीस खंडीत तूं दाखयतलो. सोम्या म्हळें जालें. दुसरे दिसा हांगा काल येताना भयण म्हणाली ताणें कूस परतिल्या.
आज सकाळी खबर आयली उठून बसला, परवा तुमकां खबर मेळटली उबो जाला, आनी परवा तुमकां खबर मेळटली हांगा येवन तो साक्ष दिता, जेजूच्या पांयां तळा बसता. कित्याक हांव तुमकां सांगता की म्हळ्यार मोगाच्या भावा भयणो, असलो बरवसो तुका निराश करिसना, असलो बरवसो तुका निराश करिसना. कित्याक ताणें त्या नावीन असो बोवार्थ आसा पळय, आमी दोळ्यांनी हांवें पळयला देखून हांव तुमकां सांगता. तितल्या पयसतान त्या भुरग्या बळान हांगा वचतरी तरी आवय सरली जाल्यार खबर मेळ्ळी वसोंक ना. हांगा एक म्हज्याच मामाच्या दुवेसो पूत आनी ताची बायल आयिल्ली, एका याजकाचो भाव तो. आनी इंद्रायणीच्या दीस बुधवारा सकाळी खबर मेळ्ळी ताच्या बायलेच्या खूट मात खंय गटार कोण गी खूट मात कोण गी सरली उठोन सरली. आज फाटी येवना कोणाचो भावार्थ मोगाच्या भावा म्हणून गट उरलो. आज आमी आमचें कितेंच आसा जाल्यार सोम्या मुखार कांयच ना मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून ते कांतार आसा न्ही, आमी एक आयकुया इल्लेशें, कित्याक ह्या कांतारान आमकां जायतें शिकोवंक आसा मोगाच्या भावा भयणो. कित्याक तुजो भावार्थ तूं खंय सलवलाय पळया थंयच्यान तो तुका उठयता, तो तुका उठयता म्हणल्यार हो भावार्थ तुका आसा जाय. जॉबाक हो भावार्थ आसलो देखून तो उठलो. पेद्रू बुडलो, सोम्या हांव बुडता म्हणटा, पेद्रू जेजून बुडोवन सोडलें गी उकल्लो गी ना. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲು ಕರ್ತರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬರಲಿಲ್ಲ ನಾನಾಗಿ ಜಗದಲ್ಲಿ, ಸೃಷ್ಟಿ ಮಾಡಿದೆ ನನ್ನ ಈ ಮಣ್ಣಲ್ಲಿ. ದೇವರೇ ನಿನ್ನ ಅರಿವಿಗೆ ಬರದೆ ನಡೆಯದು ಏನು ನನ್ನ ಬಾಳಲಿ. ಗಾಯ ಮಾಡಲಪ್ಪಣೆ ಕೊಟ್ಟಿರಿ ನೀವೇ, ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡಲು ಓಡಿ ಬರುವ ವೈದ್ಯರು ನೀವೇ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಕೈಗಳೇ ನನ್ನ ಹೊಡೆದರೆ ತಾಳ್ಮೆಯಿಂದ ಸಹಿಸುತ್ತಾ ಸ್ತೋತ್ರ ಹಾಡುವೆ. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಹುಟ್ಟಿ ಬಂದಾಗ ನಾನೇನು ತರಲಿಲ್ಲ, ಸತ್ತು ಹೋದಾಗ ನಾನೇನು ಹೊಯ್ಯಲ್ಲ. ದೇವರೇ ನೀವೇ ಸಕಲವ ಕೊಟ್ಟು ತೆಗೆದುಕೊಂಡರು ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಶಿಲ್ಪಿ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂಡೆಯು ನಾನು, ಕೆತ್ತಿ ಕೆತ್ತಿ ರೂಪ ಕೊಟ್ಟ ದೇವರು ನೀವು. ನನ್ನ ಬಗ್ಗೆ ಚಿಂತಿಸುವ ರಕ್ಷಕ ನೀವು, ಭಾರವೆಲ್ಲ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ನಾನು. ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ, ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೇ ನಮನ. ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇಸುವೆ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೆ, ಕಣ್ಣೀರಲ್ಲೂ ಕರ್ತಾರೆ ನಾ ನಿಮ್ಮನೆ ಸ್ತುತಿಪೆ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲೂ ನಷ್ಟದಲ್ಲೂ ಮರಣದಲ್ಲಿಯೂ ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ ಮಹಿಮೆ ಹಾಡುವೆ. ಯೋಬನಂತೆ ಸ್ತುತಿಸುತ್ತಾ महिमे हाडुवे. खंडीत मगाच्या भावा बिणो कष्टांत दुखांत खंत करिनाकात, विर्यार जायनाका, संतोष पावा म्हणटा देवाचें उतर. कित्याक म्हळ्यार देवान आमकां भियोंक सोत्म दिला गी, धैर्यादिगत्म दिला गी ना. जेतना तूं आनी हांव सोम्या मुखार आयले, हांव देवाचें उतर स्विकार केलें, जेजूक आमी स्विकार केलें, म्हणजे त्या उतरा मुखांत स्विकार करता आसतना आमकां धैर्य सोत्म आयलो गी ना. आनी येवंक आसा गी तो आमचे थंय तो धैर्य सोत्म गल्ल्या वरवीं मगाच्या भावा म्हणून आज आमी तुमच्या मुखार आसा, तुमी हांगा आसात. आमच्या सगळ्या समाजान आमकां कितलें भिरांत आसा गी ना, पूण आमकां भिरांत आसा गी. कित्याक आमकां भिरांत ना? भिरांत आसुल्लो हांगासर ना,
बिरांत नाचलो मात्र जेजूच्या पांयां बसूंक शकता मोगाच्या भावा भयणो. आनी कोणें त्या सर्वेस्परा देवाचे बिरांत दवरल्या ताका कितेंच उणें जावंक ना. कित्याक तुमी चिंतूंक बरो, हांगासर मेळना जाल्यार जिवीत असो बरवसो आमकां ताणें दिला गी ना. वो बरवस्या खातीर तुमी जिया मोगाच्या भावा भयणीनो. वो बरवसो धरून जिया. कूड आसूं दी वसूं दी एक दीस वेतेली हाची खंत करिनाकात. संतोशान जिया म्हणचें. ह्या संवसारांत जियेता खंतीत दुखांत कित्याक जेजू म्हणटा तुमी खंत काडची सोडा, पूण आमी कित्याक खंतीन दवरता. हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, तुमकां कोणाक बेजार जाल्यार म्हाका बेजार ना मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हाका कोणाचेर द्वेश ना. कितें देवाचें उतर हांगा आसा त्या वेळार कितें दाखलें आसा तुमकां डायरेक्ट आमी सांगता. कित्याक जेजून सांगलें तेंच, जो हांव सांगलें तेंच. हत्त आग्याच्या पिलान म्हणचे सांगलां म्हजो हांव. जेजूक राग आयला गी ना. कित्याक राग आयलो जेजूक? ही पर्ज म्हाका वळखना न्ही म्हणल्या खातीर. देखून आमी ताका वळखोवच्या खातीर मात सोड आमकां कोणाचो द्वेश ना. तुमकां आमचेर द्वेश आसूंक पुरो, पूण तें आमकां बादा करिना. पूण म्हाका कोणाचेर द्वेश ना मोगाच्या भावा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांगासर पळया दनपारांचे आमी संतोशान हांव कितले बडी तुमकां सांगता. तुमकां दुखोवच्या खातीर न्हय. वो संतोश तुमी हांगा आपणायलो जाल्यार तुमी भायर गेल्ल्या वेळार वो संतोश तुमचे थंय उरतलो. जर तुमी हांगासर संतोशान नात भायर वो संतोश तुमकां तो राखोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. माटवांत थंय काले म्हणटात न्ही बोध आसा न्ही काले म्हणटात तें बागलार कित्या उबो रेता माया पळयता. हांगा मावा पळयता. जर हांगा तूं संतोष पावना भायर येता मावा पळयता. देखून हांगा संतोष पावता तोवूच सांबाळ जाता. तो मागीर लागीं येवंक शकना. आमचे थंय परत संवसाराक आमी घरा गेल्ल्या वेळार जावं दी या भायर गेल्या आमी कित्याक समाधान ना. कश्ट आसूं दीत. हांव हें सांगना तुका खंत ना म्हणून हांव सांगना. तुज्या कुटुंबाची खंत तुका आसा ती खंत घेवन तुवें देवाच्या राज प्रवेश जावंक आसा. ट्रेनीर कशें आमी लोटू लोटू भितर येता म्हळ्यार कोणाच्या उस्क्यार बसून आमी येता वय मू. कोणाच्या मांड्यार गेल्ल्यांक वता आसा. गेल्ल्यांक ते सांगतना मागीर ती भिरांकूळ गजाल ती. खंयसर आमी कशें गेले हांव ती जिणी जाणा वस्ती तरी बरें सांगता तो धाकलो. हांगा गेलो मुंबयत हांव काडले ती कश्ट आनी जिणी. आमकां देवाचें खंय 10 स्टेशनां मुखार देवाच्या 4 स्टेशनां पयलेंत हांगात आमी कूस परतूंक आसा. इल्लें म्हणून सायड गुणावंक आसा. सायड गुंडायना जाल्यार तूं पळ तोडीत. हां हजारांचो लोक भितर आसा जागो ना. हजारांचो लोक परतून भितर येता. कसो भितर येता खंय येता म्हणल्यार कांयच कळना. पूण तुवें गुवोंक आसा. तूं घट्ट आसा रावल्यार तुजे कितले त्राणी थंय सळना. अशें मोगाच्या भावा म्हणून कश्ट आसात. पूण मुखार कितें आसा सूख आसा. त्या सुखा खातीर जिये पळय. तिमोथीक बरोवन सांपाळ सांगता आवास्वर 2 पत्रांत आवास्वर 1:7. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. बळवंत स्वनियंत्रण मोगाळ आत्मो दिला. देखून हांगा आमी ते खंतार दनपारां गायतना हांव थंय गुवन आसना. हे आपोवन आपोय म्हणटा. आतां आपोय म्हणटा खाली फादरा माता पयल्या पुरे हांगा दोगां तेका तांकां मात आपयल्या पुरे. सगळ्यां आपय जेगी नाका. देखून हांव सगळ्यां आपय सगळ्यां तोंडां पळोवची कशी आसा काय. आतां म्हणी संतोश थोड्यांची तोंडां पळयतना म्हाका भिरांकूळ दिसता. फाटीं गुंचे नाका परतून ट्राय करचें हांवें. पळय मागीर आसचें चड पण आसूं म्हणून परतून म्हणचें ना 3 फावटी गुंतांनी आसना. मागीर तेंत रावचें हांवें. कित्याक आनी कांय तिके संभाळ जातीत म्हणून. हांव अशें कित्याक सांगता म्हळ्यार मोगाच्या भावा म्हणून आमी हांगासर दुखीत आसा तर आमचें थंय मरण हांगा 100% आमचें त्या मरण म्हाका आतां 100% हांगा आसा. आतां 5 मिनटां भितर हांव हांगा संवसार सोडटा म्हणलो खाचीत म्हाका आसा जाल्यार हांवें संतोशान आसत जाय. त्या दाळा मात्र त्या सौम्या सवय हांव संतोशान जियेतलो. निमाणो स्वास आसता मुसर. देखून खंत धर नाकात. कोणें कितें सांगलां खंयच्या विशयान जावन दी मोगाच्या. आज पळया आमी देवाची भुरगीं म्हणलीं आमी कितें कितें आयकून एकलो फोटो दवरता एकलो फोटो काडटा एकलो उडयता एकलो दवरता एकलो कुरीस दवरता तें दवरता सांगून आमी क्रिस्तांव वळखल्लीं आमी देदोसपर. पूण खंय ना त्या अनुभव म्हळ्यार ती अक्रिस्तांव वय मू तिका आपलो तर पळया न्ही तिचें हांव शिकलो. हांव ती कितली संतोशान आसा तर आमी कितली संतोशान आसा जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. आमकां भायलें रूप नाका मोगाच्या भावा भयणीनो. आमचो मोग भितरतल्यान भायर जाय. देखून कश्टाक वेंग मारा. कश्ट आसा म्हूण सोड धांवा नाका. कश्ट येतात आनीक घट्ट रावा आनीक मुखार वचा. वास वळू परत वस्ती वळू. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आत्मो आमकां दिवना. भियोवचे जाल्यार आमी केदाळा भायर पडटे हाडला. जाणात गे तुमी भियल्लो जाल्यार केदाळ हांव म्हजें बळ न्ही त्याचें बळ. त्या सर्वेस्पराच्या बळा मुखार संवसार तरतरता पूण तो तुका तरतरोंक दिना. तो तुका निट्ट करता फिट्ट करता. देखून ताचें बळ मोगाच्या हांगासर आमचें बळ न्ही.
बाय गेल्यार तुमी लोटो गेल्यार पडलो मागीर पूण अर्थ कितें म्हळ्यार हें बळ आत्म्याचें बळ आं आमकां बळवंतू मोगाळ आनी स्वानियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. पळया असलो आत्मो तुका निराश करिना, तुका तो गुलामपणाक घालिना. ताचें आयक, हाचें आयक ना, जेजूचें मात्र आयक. कोणाचें आयक? जेजू कितें सांगता, तो कितें सांगता, मरियन सांगलें की ना, तो कितें सांगता तें कर. आज तुका म्हाका जेजू कितें सांगता तें केल्यार आमकां खंत येना, दूख येना, कांयच ना. मागीर कश्ट आसा वय, दूख आसा वय, थोड्यांनी कितें चिंतचें म्हळ्यार म्हाका तें समजना, प्राय जाली आनीक हांवें दावोचें, आनीक दावोचें म्हण जाल्यार वखदां गेल्यार आमकां दावोंक जाता गे मोगाच्या भावा भयणीनो. चिंतया आमी 70, 75, 80 जाल्यार आतां आमकां दावोंक आनी जाता गे. धांवच्या प्रयार आमी दावोंक ना, बसून केलां. धांवची प्रयास आसली आमी बसून गेला, आमचो वेळ पाड केला. आतां आमकां उठोवंक ना, पूण भलायकी जेजू दिता गी ना. आत्म्या थंय तूं भलायकी जोडताय, तूं बसल्या कडेन जावन तुवें मागीर धांवचें म्हण ना. सकाळ आयल्या पुरो हांव पयलें धांवतलो म्हण आतां धांवल्यार आमी फटता ना. आतां पयलींच्या बरी हांव धांवतालो इस्कॉलांत आसतना, आतां धांवल्यार. त्या दिसा हांगा हांव सुमार वर्सां पयलें हांगा रिस्की आशिल्लें, अशें त्राण आसलें. ह्यो दीस ताणें व्हडल्या परसार हांव पाल्टी पाद्रेबान पळयलें. मागीर त्या रिस्की व्हरून ती बेल्ट मारून दिल्लें. तेजो आमचो गटमुट्ट आसली ती एकली, आतां मागीर ती गेली, त्या रिस्की पेटल्यान ती गेली. हांव कितें सांगता भावार्थ ना. पूण आज पळय म्हाका कोडींत बळ उणें जाल्यार आत्म्याचें बळ आसा गी ना. आत्म्याचें बळ आसल्यार तुका कांयच तुवें भिवची गरज ना. आमकां कोडीची प्राय जाली आमी खंत करची न्ही. कोडीची प्राय जाली इज एक दीस वच कोडू प्राय जातलीच, पूण आत्म्याचो संतोश आसा जाल्यार तुका कांय उणें आसा गी ना. देखून रोमाकारां बरोवन सांग पावल सांगता पळय आवस 8:15 रोमन 8:15. कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरीत जिवानाक आतां तुमी सत्मानचें तें उतर वो आत्मो आदल्या गुलामपणाचो न्हय. सतत जियेत आसतना आदलें ना, परने गेलें, सगळें नवें जालें आनी हांगा मुखार वास. बिया बरीत जिवाना तुमकां व्हरून पावयना, बागार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता. तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून बापा ए अप्पा ना ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ ಏ ಅಪ್ಪ ನಾ ಪಾಪವ ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗಳಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ. आमी योग्य नाही, पूण वो आत्मा तुका बापा म्हणून उलो करूंक तुका परमायता. वास म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता. पळया मोगाच्या बापा म्हणलो म्हणून आमकां उलो मारून करता. कसो करता? ताचो मोग आसल्यार मात्र, त्या सोम्याचो मोग तुका आसल्यार मात्र. ना तर कित्याक हो मोग तुका संपूर्ण सताक व्हरून पावयता. म्हणून आमी काल आयकलां वय मो सत तुमकां. सत म्हळ्यार कितें? कोण सत? जेजू सत, बाप सत, पवित्र सत, तो मोग सत. मोगाच्या भावा भयणीनो, वो मोग म्हणलो देव तुजे थंय ना जाल्यार कशें तुका संपूर्ण त्या सताक व्हर पावयतलो? आमी सांगल्यार पुरो गी ना. मोगाच्या भावा भयणीनो, सांगल्यार पावना, आयकल्यार पावना, पाळूंक आसा वय मो. जो आमचें पयलें पत्र आवस्वरे 4:18-19 आमी आयकुया. फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 4:18-19. मोग असलेले कडेन भिरांत ना. मोग असले भिरांत ना. संपूर्ण मोग बेधवडायता. संपूर्ण मोग बेधवडायता. बेशिक्षेक संबंध जाल्ले निमती जो कोण बियान जियेता ताचे ते मोग संपूर्णतेक पावोवना. कोण बियान जियेता, बियान येता ताचे थंय तो देवाचो मोग संपूर्ण जावंक ना. देवान आमचो पयलो मोग केलो. देवान आमचो पयलो मोग केलो देखून आमी मोग करचो. देवान आमचो पयलें देवान मोग केला. आमचें बळ न्ही, आमचो मोग न्ही, ताणें ताचो मोग आमकां दाखयला वय मू. देखून आमकां बिया बरी करिना, कित्याक वो मोग ताचो आमचे जे आसतना बेंबिरांत आमकां ना. ते कंतार आसा न्ही, बेंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोसिना, धैर्य दिता मोजो जेजू कश्टांत पडटाना. बेंबिरांत म्हाका ना, खंत म्हाका दोसिना, धैर्य दिता मोजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू मोजे सांगाता सदांच आसा, जेजू मोज्या गरजान म्हाका पावता. तो पावला मोगाच्या भावा, तो पावता आनी तो पावला तुज्या म्हज्या गरजान. तो पावता, तो पावला आमकां.
अशें जाय जाय तुजें म्हजें जिवीत वो जिवीत अशी बरवसो मोगाच्या भावा बिणो जेजू तुका म्हाका हाडून आयला जो हांव शुभ वर्तमान ओडला आमी आयकलें न्ही परत एक आयकुया 14:20-7 जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून येता समाधान आनी खोणी दिना पिडेंत आसाय कश्टांत आसाय ओडोल वयता भयणीन मागलें न्ही तो नवीन थंयसर आसा तेजी पतीन इतल्या भावार्थांक घट आसा वयमू आज वो भावार्थ पळया एक दीस कसो तो पळय जीव दवरूंक पळय कसलें प्रेरण आसा पळया ह्या कश्टांच्या वेळार कितले दीस जावन कांक जेवंक नासतना थंयसर हॉस्पिटलांत मोगाच्या भावा म्हणून आमी इतली म्हयन्या काटल्यान आमी हॉस्पिटलांत ती काडलां ती पळयतना एक एकल्यांचें दूख पळयतना वो संवसार कित्याक आमकां एकच फावटी गेल्या जाता भोगता मोगाच्या भावा भयणीनो कितले कश्ट आसात पिडे आसता थंय कोमांत आसल्या काही प्रॉब्लेम ना तो मेळटा रिजन आसता पूण आसल्यांचे कश्ट कितले आसात मोगाच्या भावा भयणीनो पूण तांणी भावार्थ सांडला गी बरवसो सांडला गी ना हो भावार्थ कसो मुखार वास म्हजें समाधान तुमकां दिता पळया ह्या वेळार तूं बरवसो दवरताय जेजूचें समाधान तुमचें तें आसतलें म्हजें तें आसतलें संसार असलें समाधान कोणी दिवंक तुका शकना समाधान हांव आसा तूं आसा म्हणून सांगतात मात्र तांच्या गरजां कोणी पावतात गी जेजूचो मोग आसले मात्र गरजां पावतात खंयची पण धांवतात गी ना रगत दिवंकूय धांवतात आनी खंयच्या आर्थीक पयशे आनी खंयच्या गरज आसता तांकां तितलें वयमू हांवें पोर गेलो म्हळ्यार सांगल्या भयणी ताका आपूण व्हरतना तुमी कांय खंयचे नाका म्हजी गाडी आसा न्हिदोन वचोंक तें सीट आसा सगळें आसा पूर आसा हांव येता म्हणून सांगून आयला सांगता मात न्ही करता मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमी असलो मोग दाखोवंक आसा वो मोग वो काळजांत जेजूचो मोग पेल्याक बरेपणाचो मोग तुज्या काळजांत आसा तर तुका कांयच उणें ना तुका भलायकी ना भलायकी दिता म्हाका भलायकी उणी आसल्यार कोण म्हाका भलायकी दिता मोगाच्या भावा भयणो तुमी म्हाका गरजेन म्हणजे पावशात पावतात म्हणजे आर्थीक गरजां तुमी सगळी मागण्यान धरले हर एका रितीन तुमी म्हाका पावोन आसात वय पूण आचाकी व्हरतात तुमी कोण म्हाका दिता मोगाच्या भावा हांवें कोणाचेर विश्वास दवरला आतां जेजूचेर विश्वास दवरल्यार तो विश्वास दवरलो तो सोडता गी कोण मुखार तुका मुखार हाडटा गी ना हाडटा मोगाच्या भावा भयणो तुका बोल दिता तुका धैर्य दिता बोल दिता सदां बाळटा जिवीत मोजें सुफळ वो बरवसो तुवें दवरजे खंतार मात्र न्ही धैर्य दिता बोल दिता सदांच म्हाका बरवसो दिता वो बरवसो तुजे ती आसूंक जाय आनी वो बरवसो तुका आसा जाल्यार तुवें भिवची गरज ना खंयच्या कश्टांत आसल्यार कोणा मुखांतर म्हणून देव तुका पावता जर तुवें किंचित बरवसो जेजूचेर सांडूं नाय तर हांव एक तुमकां सांगता बरवसो जेजू तेर तावन हालय नाकात जाल्यार तुजें कूड जाल्यार तूं ओपून दी वचोन दी कूड वचोन दी आसात न्ही धाकले जायते आसात जायते आमी आयकलां न्ही पळयत पुस्तकांत कितले जाय धाकले आसात उजान पडल्यार ते भियेले गी सम्याक साक्षी दिवन भियेले गी देवाक साक्षी दिवन भियेले गी कित्याक तो म्हाका राखतलो म्हण बरवसो मोगाच्या भावान असलो बरवसो तुवें दवरी जाय पण धर्म दिकत त्या वसोर 20:20 आनी 1 तावन 20 आनी 4 म्हणसर आमी आयकुया कित्याक सांपावलो म्हणटा म्हज्या जिवाची परवा करिना म्हणटा तो कासाचें मोल लेगून तो ताच्या जिवाक बांदिना म्हणटा आमी जाल्यार कितें करतले आमकां जीव सांबाळचे कूड सांबाळचे न्ही हांगासर सांपावलो म्हणटा सुवार्थे खातीर हांव म्हज्या जिवाक कसलेच परवा करिना म्हणटा जिनी बदलून देवा थंय परतोवंक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत मानूंक जशे जो देवांक तशे हेर जातींच्या की हांवें उलो दिला वरवीं पाऊल कश्टान पडलो धर्म त्या वसोर 20 आनी 1 20 आनी 4 पळय जेजून पावलान उलो दिलो जिणी बदलूंक हांगासर आमी जिणी बदलूंक उलयता तुमी आमचे रागार जावंक पुरो वो कित्याक अशें सांगतात ना मोगाच्या भावा भयणीनो आज जिणी बदलले शिवाय तुका आनी म्हाका ह्या जिविताचो बरवसो मेळना आमची जिणी बदलतना मन नितळ जातना शांत जातना तो देवा समोर तुज्या काळजांत येता आसतना मात्र तो जिविताचो बरवसो तुका आसा म्हणलो तो बरवसो ना तर आमकां तो खाली तोंडान मात उरतलो आनी वास आनी आतां पवित्र आत्म्याच्या बळाक लागून कोणाचें बळ खंयचें बळ पवित्र आत्म्याचें बळ दुडवाचें बळ न्हय संवसाराचें बळ न्हय आत्म्याचें बळान हांव जेरुसलेमाक वेता बळ्या न्ही मोगाच्या बाबा आज कसलें बळ आमी घेवन येता दाविदाक थंय कसलो आत्मा आसलो खंयचे बळान तो त्या गोलीता मुखार गेल्लो येदोसोत भुरगो वयमू कसलें बळ ताचें आसलें मोगाच्या बाबा म्हणून कुडीचें बळ आसलें गी कुडीचें बळ आमी कांयच करूंक शकना त्या आत्मीक बळान तो गेलो आनी थंय म्हाका कितें घडोवंक आसा तें हांवूच नेना पळय हांव तो नेना आसलो पूण बंदड आनी कश्ट म्हाका तयार आसात म्हणून
पवित्र आत्मो हर एक शारान म्हाका कळयता येयला कळयता येयला तरी पूण म्हज्या जिवाची हांव कांयच पर्वा करिना हांव कांयच पर्वा करिना वा कासाचे मोल ताका बांदिना देवाचे कुरपेचे सुवार्तेक साक्ष दिवंक सोम्या जेजू तावन म्हाका मेळ्ळा ते मन्यार पोवन आनी म्हज्या जिणयेची दाव हांव शेवटाक पावयल्यार पुरो ते मन्यार पोवन ताणें म्हाका दिला ती दाव हांव दावला कित्याक तो शेवट लागीं आसा देखून तो कोणाक भियेना तो कित्याक ताचें प्रवचन करता जावन दी तो उलयता भियेतालो की लोक हांव जेन काय सांगतलो की हांगा तुमी पळयतात जावं पुरो वयलो चड जोर म्हणटात तुमी म्हाका जावं पुरो म्हणा कांय परवा ना पूण कित्याक म्हाका च्या भावा बिणो सुवार्ता म्हळ्यार अशी जावंक जाय सुवार्ता म्हळ्यार आमी तुमी चिंतूंक पुरो ही पोटांतली आनी कितें वयर येवंक जाय आमकां तुमी देवाचें उतर आयकत आसतना आनी कितें बसोवन सोडनो जो वयर येची ती त्या दाडा मात तुका जमोवंक सोडिना तो आत्मा जमोयना अशें म्हाका च्या भावा बिणो ही जिणी बदलतना मात्र तुका आनी तितली सुलाभ आसा की जिणी बदलूंक कश्टांत उतरूंक आसा की ना ह्या कश्टांत उतरूंक आसा म्हण तुमकां सांगता देखून जेन्ना पवित्र आत्मो येता आसतना मात्र तें बळ त्या बळाच्या शक्तीन मात तुवें उबें रावंक जाता शिवाय नातर जायना नातर कळ्ळें कितें आमी सांगलां तें मात्र लो म्हळ्यार आमकां कळ्ळें कितें आमी मागलें म्हणटा न्ही पयलें आमी बायाट करन येताले वय मू बायाट केले आमकां हांगा उबें रावन म्हणूंक जाता की आतां तुमी गुवन म्हणून पळयल्यार तुमी तोंडान वत बसशात तुमी मुखार पळयल्या काले हांगा लोक सौगां दिसता मात तुमी कांय इल्लेलो उलयतात जर तर लोक बरो नासतना मुखार पळयल्यार तुमी हो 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 हां मागीर तेंत बसतले पवित्र आत्मो 100 लोक न्ही 10,000 आसल्यार तो पवित्र आत्मो धैर्यादीकच मोगाच्या भावा म्हणून लोकांक पळोवन भियोंक न्ही जेरेमियाक भियोंक आपयल्लें गी इजायाक भियोन आपयल्लें गी तुवें भियोंक नजो म्हणला वय मू आमी भियोवची परजा न्ही कोणा मनशां अशें न्ही आत्म्याच्या बळान देखून पळया मिका प्रवादी तो जेन्ना मिका प्रवाद्याक ह्या आत्म्याचें बळ मेळटा तो कितें सांगता जाणान गी ऐकूया मिका प्रवादीचें पुस्तक अवस्थ 3:8 पळय हांव सर्वेस्पराच्या सक्तेन भरला म्हणटा पळय आत्म्याच्या बळान हांव भरला देखून हांव तुमच्या लागीं उलयता म्हणटा पळय पूण म्हजे विशीं सांगचें जाल्यार हांव सक्तेन बरोवन आसा सर्वेस्पराच्या आत्म्यान हांव भरला सर्वेस्पराच्या आत्म्यान हांव भरला जाकोबाक ताचो अपराध आनी इस्रायलाक तांचे पाताक परगट करूंक पाताक जाकोबाचे पाताक परगट करूंक आनी इस्रायलाक पाताक परगट करूंक न्यायनितीच्या गिन्यानान आनी धैर्यान हांव भरला पाताक वळखूंक जिणी बदलूंक सांगूंक असलें धैर्य तुका तो पळयत आत्मो दिता सांग बरो हें धैर्य आमी परगट करता आमकां कश्ट वाडटात पूण कश्ट वाडटा म्हूण आमी फाटीं पडोवंक आसा गी ना मोगाच्या आबाळ आमी काडला मॅट कोणा आसोवें सोम्या सवें जेजू सवें वय मू जेजू सवें मॅट काडल्यांक कश्ट आसात वय पूण अंत ना पूण मुखार शेवट आसा मोगाच्या भावा जिवीत आसो शेवट आज हांगा माय इतली प्रायच आसा हांगा आमच्या अनेटाची माय 94 वर्सां ती कित्याक येता कुडीचें बॉल मेळोंक आनी कुडीचें बॉल जातलें कुडीन आनी सोलोवंक धांवोंक जातलें तिका क्रिकेट खेळोंक आनी जाता की कबड्डी खेळोंक जाता की खोखो खेळोंक जाता मागीर तुका आनी जायना जाता खोखो खेळोंक कळ्ळें खोखो म्हळ्यार खोखो न्ही ताणें चिंतलें खोखो म्हणून जावं दी कशें आसूं दी हें जायना पूण आत्म्याचें बळ देखून ह्या सुवार्तेंत आसा बळ देखून जेजू पळया थिंगसर मार्काच्या शुभ वर्तमानांत मार्क कितें उलो दिता पळया जे कोण सोम्याच्या शिकोवण्याक लसता न्ही तसो म्हणटा म्हज्या शिकोवण्याक कोण लसता ताका सोमी लसतलो म्हणटा मार्क 8:38 मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्थ 8:30 आनी 8 पळय जो कोण म्हज्या शिकोवण्याक तो कोणाची शिकोवण दितलो देवाची म्हणजे जेजूची शिकोवण तो दितलो वय मू ह्या शिकोवण्याक कोण लसता ताका थंयसर लसतलो म्हणटा पळय ह्या अविश्वासी आनी पातकी काळार जो कोण म्हाका आनी म्हजे शिकोवणेक लसता अविश्वासी आनी पातकी काळा संवसार अविश्वासी पातकी जावन आसा की ना खोटो जावन आसा की ना पूण ह्या खोट्या संवसारांत आमी आसाव जाल्यार ह्या शिकोवण्याक जर आमी लसताव ताका मनशापूत भाग्यवंत देवदूता सांगाता आपले बापाचे महिमेन येवच्या वेळार लसतलो देखून हांगा आमकां लज ना सुवार्थेन आमकां लज ना दावीद नासलो वय मू बायलेक लज दिसली पूण ताका लज दिसली सर आमकां लासूंक कित्याक लज दिसवना ताणें तो जिवीत असो बरोसो पळयला ताच्या काळजांत खचीत केला बरोसो बावर ताणें दवरला देखून ताका लज ना कोणा मुखार नासूंक माटवांत हॉलांत न्ही सर्वेस्परा मुखार नासूं देखून हांगा आमी नासता आमकां लज आसा की कित्याक असलो संदर्भ
म्हज्या जिवितांत हांवें खंय पळोवंक ना. म्हज्या जिवितांत आत्मीक संगती म्हणजे आतां भायर हॉलांनी आसा अशेंय ना, पूण तें दुसऱ्या टायपार आसता. पूण आमच्या इगर्जेन जावं दी ह्या आत्मी संगतींत खंयसरी अशें एक मांडवळ असलो संतोश निजाय की ती 2 कांतारां ती आमी डान्स करता नाचता कोणा खातीर मोगाच्या भाव म्हणून असले भाग आमकां खंयसरी मेळत गी. तुमी पळया दुसऱ्या कडेन म्युजीक असो मात्र सावंड म्युजीक मात्र आसा, दुसरें कांय ना. पूण हांगासर म्युजीक सांगाता ताका जाय जाल्ले स्टेपी काडटा वय मू ताळयेन थोड्यांची ताळयो विचित्र आसात आसूं दी, पूण निजाय की आतां बऱ्यो स्टेप काडून म्हणजे त्या आत्मीक रितीन असले भाग आमकां ताणें फावो केला. पळय ही बसवणी आनी कोणी दिना मोगाच्या भावा भयणू. ही बसवणी केवळ जेजू मात्र दिता आमकां. ताणें मात्र ते संपूर्ण केलां. उगडापण 12:11 सांगता पळय रेव्हलेशन 12:11 जिविताची बसवणी जेजून मात्र जारी केली, संपूर्ण केली, पूर्ण केली. कित्याक तो मात्र बरोवसो आनी कोणी बरोवसो ना आमकां, एकलोच बरोवसो. वास शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी ताचेर जैत वेला. ताणें ताचेर जैत वेला. कित्याक आपल्याच जिवाची तांणी पर्वा केली ना. आपल्याच जिवाची जेजून पर्वा करूंक ना. मोरूंक लेगून तांणी पाटी केले ना. मोरूंक लेगून ताणें पाटी करूं ना. कित्याक तो मेलो ही जिविताची बरवसो दिवच्या खातीर. हांवच जिवीत, हांवच वाट, हांवच सत, हांवच उजवाड, हांवच सर्वस्व तुका जिवीत दिवंक शकता म्हणलें हें ताणें संपूर्ण केलें ताच्या जिणयेन मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून जो हांवचें पयलें पत्र अवस्वर 5:11-12 फर्स्ट लेटर ऑफ जॉन चॅप्टर 5:11-12 आयकुया. हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिला. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीती आसा. पळया पुता सवें जिवीती आसा. जाचे सवें पूत जियेना, जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिवीती ना. स्पश्ट मोगाच्या भावा भयणो. जर तर देवाचो मोग तुजे थंय आसा, मोग म्हणलो देव तुजे थंय आसा. जर मोग म्हणलो देव तुजे थंय ना, जेजूय ना. परत वास हिस्स ती रुजवात देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिला. देवान आमकां सस्नीक जिवीत दिला. देवान सस्नीक जिवीत दिला. कोणा मुखांत दिला? हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसा. हें जिवीत ताच्या पुता थंय आसलें, पूण तें कशें दिलें ताणें? ज्या मनशा सवें पूत जियेता, ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवें जिवीती आसा. ताचे सवें जिवीती आसा. जाचे सवें पूत जियेना, जाचे सवें पूत जियेना ताचे सवें जिवीती ना. आनी ते निमाण त्या कुर्सार ताणें संपूर्ण केलें वय मू संपदलें वय मू. आनी ह्या मुखांत ताणें आमकां जिवीत असो बरोवसो दिता म्हणलो तो पूर्ण केलो. आनी ह्या जेजूक तूं स्विकार करताय, सत म्हणटाय, भावार्थान तूं स्विकार करताय तर मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो. त्या दाळा मात्र देखून पेद्रूचें पयलें पत्र अवस्वर 4:13-14 क्रिस्ताच्या कश्टांत भागीदार जाया. आतां क्रिस्ताच्या कश्टांत कशें भागीदार जावचें ते जो सांगता पेद्रू सांगता आयकुया. क्रिस्ताच्या कश्टांनी तुमी वांटेली जाल्यात देखून तुमी उल्हास पावा जाय. तुमी कितें पावा जाय? क्रिस्ताच्या कश्टांत तुमी भागीदार जाल्यात तर तुमी उल्हास पावा. जर ताच्या संतोशांत तुमी आसात तुमकां उल्हास ना, पूण ताच्या कश्टांत आमी भागीदार जाता, आमी खंडे उल्हास बरी जाता. ताची महिमा प्रत्यक्ष जावचे वेळी, ताची महिमा प्रत्यक्ष जावच्या वेळी तुम्ही आनीकी चड संतोष बघून, तुम्ही आनीकी चड संतोष. आतां कितलो संतोष आसा पळय. आतां आमकां संतोष आसा, पूण इल्लो उणो आसो जावं की पुरो. थोड्यांच्या तोंडार पळयता कळटा म्हाका इल्लो कितें दूख आसो पुरो. तशें दिनाकात इल्ली दूख आसा ते हांगा दूख आसता, पूण ही दूख उरची ना मोगाच्या भावा भयणीनो. आचाकी तो संतोष आनी वाडटलो. आनीकी चड संतोष बघून पण आनीकी चड संतोष पावून दादोशी जातल्यात. दादोशी जातल्या. कोणाचें उतर हे? देवाचें उतर पळय. आनी कशें उतर पळय आमकां धैर्य दिता पळय. आनी तुमी आतां दुखीत आसात, कंतीत आसात वय, पूण आतां तुमी संतोशान आसात तरी हो संतोष आनीकी वाडटलो. ही सभा आनीकी वाडटली. आनीकी लोक देवाक वळखतलो. भावार्थ एकल्याचेर दवरतलो. येदो म्हणजे दोगांचेर त्यागांचेर 4-5 जाण आसल्यार न्हय, एकल्याचेर उरतलो. क्रिस्ताच्या नांवा पासत तुमकां कोणी अपमान करती जाल्यार तुमी सुभागी म्हणले का? तुमी सुभागी म्हणले का? कित्याक देवाचो महिमेवंत आत्मो, देवाचो महिमेवंत आत्मो तुमचे वयर वस्ती करन आसा. आज आमचे थंय कोण वस्ती करता?
देवाचो महिमेवंत आत्मो ताणें महिमेवंत केला. तो महिमेंत आत्मो आमचे जे आसतना आमकां तो एक दीस महिमेवंत करतलो. कोणें ताचेर विश्वास दवरला ताका मात्र देखून कश्ट खंत वीर आसतना तुमी निराश जायनाकात. लुकाच्या शुभ वर्तमान आवाजवर 6 ओळ 22-23. लूक 6:22-23 आमी आयकुया. पळय निराश कित्याक सौम्या आसतल्यांक ही कश्ट आसतलेच मोगाच्या भावा भयणीनो. मनशा पुताचे शीस जाल्ले पासत मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पासत मनीस तुमकां द्वेषीत जाल्यार तुमकां द्वेषीत येले तुमचेर बहिष्कार घालून वा तुमकां केंडून तुमचे नांवूच खोटे म्हूण तुमकां तिरस्कार करती जाल्यार तुमी कितले बागी त्या वेळार तुमी संतोष पावा. तुमच्या अन्य तुमकां म्हळ्यार कितें आयकोंक मेळटा सुवार्ते खातीर आनी खंयच्या खातीर न्ही सुवार्ते खातीर स्वता खातीर जर तुमकां कितें आयकोंक मेळटा तुमी दुकान रावचें न्ही. हांगा सांगता पावल दुकानांत रावचें न्ही. हांगा कोण सांगता देवाचें उतर म्हणजे लुकाच्या शुभार्थ सांगता वयमू. कित्याक म्हळ्यार तुमी त्या वेळार दूख पावोंक न्ही. हो हांव इतलें बरें करनासतना हें प्रकार म्हाका कितें आयकोंक मेळटा पूण अशें म्हणच्या बदलाक संतोश पाव थंय तर नासोवंक सुरू कर. आमकां कश्ट आसा वयमू जाता कितें फाटी पूण देवाचें उतर तुका धैर्य दिता वो पवित्र आत्मो तुका बळ दिता. संतोष पाव वय उल्हासान उडी मारा कित्याक सर्गा राज्यांत यथेष्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. पळया मोगाच्या भावा वो प्रतिफळ तयार आसा देखून उल्हास पावा आनी कित्या खातीर न्ही. आमी कश्टांत आसल्यार संतोष कित्याक पावो जाय. वो प्रतिफळ तयार आसा तो बरोवस आमकां तयार आसा देखून आमी उल्हास पावो जाय. देखून ह्या फुडा तुमी हांगासर उल्हासत पावा उल्हासत करा. पळया हे सत वैगिनी पळया जर तुमच्या घरांत कांय किरी जावन तुमी येतात वय गोबेल आसतना कांय उलोवणगी आनी कितें भुरग्यांचे काले आसता कुटुंबां आसताच. कुटुंबांत टांबाय आयदनां तीन पडटात गिना पडोचें आसता पडना तें घर न्ही कुटुंब न्ही तें. पूण अशें आसल्यार हांगा येवन तुमी सोम्या मुखार संतोशान आसात ते मतीन धरनासतना हांगा जेजूक तुमी मुखार दवर सदांच तुमच्या दोळ्या मुखार जेजूक दवरा वय म्हूण. आतां त्या जेजूक तुमी दवरून तुमी देवाचें उतर आयकता जाल्यार तुमी संतोश पावता जाल्यार पाटी येता तें दूख आसचें ना. हें म्हज्या जिवितांत जालां देखून तुमकां सांगता. हें खंय अशें कोणेंय सांगलें उतर न्ही. हें म्हज्या जिवितांत म्हाका आनी म्हज्या बायलेक दाळ्याक आयिल्लें जाल्यार एक दीस एक अर्दो दीस अशें आसता आयिल्लेशें. राग ना पूण तोंडान उलोवचें नाका आयिल्ल्याक पळया म्हणून. पूण हांगा देवा घरा येताना बारे संतोश कित्याक हांव तें दूख आनी हांगा बसना हांव सोम्या मुखार संतोश पावता. सगळें सोमी सोलोवन व्हरता की ना. हें सगळें जावंक आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. तुज्याच घरांत तुज्याच कुटुंबांत सोम्याची सुवार्ता प्रगतान सगळें जाता पूण हें तशें उरता गे. पूण तो संतोश वाडटा मोगाच्या भावा भयण. देखून पळया एफेस घरांक बरोवन सांग पावल सांगता आवाजवर 3 ओळ 3 अध्यायांत पयली ओळ वास. एफेसियन 3:1 वास. हेच खातीर तुमचे पसत हांव मागतां हांव पावलो हेर जातींच्या तुमचे खातीर क्रिस्त जेजूचो कैदी. पळया क्रिस्त जेजूचो कैदी तो. पण आज अशें आमचें जिवीत जायचें जेजू खातीर आज हांव कश्ट आसता जाल्यार सोम्या तुज्या खातीर. जेन्ना सोम्या खातीर तूं कश्ट आसताय ते कश्ट जावन तुका उरणात तें तुका थंयसर बरेंपण हाडटा. फिलिपी 3:10-11 आयकुया. फिलिपी घरां बरोवन सांग पावल सांगता आवाज 3 ओळ 10-11. क्रिस्ताक हांवें वळख जाय ताची जिवंतपणाची पदवी हांवें बगत जाय. वो उद्देश आनी खंयचो उद्देश न्ही वास. क्रिस्ताक हांवें वळख जाय आनी ताच्या जिवंतपणाची पदवी हांवें बगी जाय म्हूण म्हजी आशा. ताच्या कश्टांचो वांटेली जावन ताच्या मरणा पर्यंत ताचे सारको हांव जायन जाल्यार मेल्ल्यांतलो हांव पुनर्जीवन जातलो म्हणून म्हजो एकच बरवसो आनी आशा. हे सुवार्ता तो फरक करता. ह्या कश्टान हांव भागीदार जायन जाल्यार क्रिस्ता खातीर हांव सोंसतां जाल्यार एक दीस म्हज्या कुडीन हांव मरतलो पूण मेल्लो हांव परत क्रिस्त सवें जिवन उरतलो म्हणलो हो म्हजो भरोसो. देखून तो सांगता न्ही की 1:20 एकच म्हजी खतखती आशा. पळय हीच म्हजी खतखती आशा आनी म्हजो बरवसो. हांव कित्यांतच लजेक पडचो ना बागार जशें आदीं तशें आतांय हे म्हजे सगळे कुडी वरवीं ती वांसो वा ती मरो क्रिस्ताक महिमा जातली. काल क्रिस्ताक महिमा आनी कोणाची महिमा न्ही. देखून ती एक आशा ते कंतार आसा. ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ
ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣುವ ಆಸೆ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ, ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ, ಯೇಸು ಒಡನೆ ಜೀವಿಸುವ ಆಸೆ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಉಸಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಉಸಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ನನ್ನ ಮನೆಗೆ ಬರಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆಗೆ ಮಾತನಾಡಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ನಡೆಯಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ಕೂರಬೇಕು. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಉಸಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ. ನನ್ನ ಯೇಸು ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ನಿಲ್ಲಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಮಡಿಲಲ್ಲಿ ಮಲಗಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ನುಡಿಯ ನಾನು ಕೇಳಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ಸವಿಯಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸು ಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ನಡೆಯಬೇಕು, ನನ್ನ ಯೇಸುವನ್ನು ನಾನು ಸಾರಬೇಕು. ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ, ಯೇಸು ನನ್ನ ಉಸಿರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ದೇವ. ಯೇಸು ನನ್ನ राजा ಯೇಸು ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಯೇಸು ನನ್ನ उसिरू ಯೇಸು ನನ್ನ अशें जाय जे मोगाच्या भावा म्हणून एकच आशा ते कंताऱ्या सनिंगी एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवे सदांच रावची त्यांचं एका नाडा कांताना आसलें आनी खंयच्यांनी तेच आशा ताच्या सांगाता बस जाय ताच्या सांगाता खेळ जाय ताच्या उस्क्यार हांवें न्हिद जाय धोल जाय हाल जाय उठ जाय धाव जाय गो जाय उडी मारी जाय उडकी मारी जाय की भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंगटा हालोवन वडास हां आतां मागीर आसा मागीर जाला पूण जलताना देखील तोंडांतले आसो दिया म्हाका बारी बेजार जाता आसो तुमी दिना म्हाका बेजार जाता कित्याक जेजू की बेजार जाता हांव पुरो आमकां जेजून हांसोवंक दवरला मोगाच्या भाव खंतीन जियोंक न्ही तुमची खंत खाण तुमकां एक तुमच्या म्हळ्यार तुमच्या काळजांत एक नवो आत्मा घालता म्हळ्यार वय मू अशें देवाची उतरां आमकां बरवशा दितात की ना त्या बरवशा आमी जियोंक जाय मोगाच्या भावा म्हणून पळया उगडापान आवाज 2:9 ते 10 वास रेवलेशन 2:9-10 तुझे कश्ट दगद दूख हे सगळे हांव जाणा म्हणटा सरस्वती देव पळय जो हांव कसो साक्षी ताका जाणा न्ही पळय तुझे कश्ट दगद म्हाका कळीत आसात तुझे कश्ट दगद म्हाका कळीत आसात कित्याक तूं खंत करताय कित्याक तूं निराश जालाय म्हजेर विश्वास दवर तुझे सगळे कश्ट तुझ्या संतोशान हांव बदलतलो म्हणटा सरस्वर वास तुझी दुर्बळकाय हांव जाणा तरी आनी एक वाटेन तूं ग्रेस्त पळय तूं आनी एक वाटेन ग्रेस्त जो देव न्हय आसता आपूण जो देव म्हणून सांगतेले येता न्हू तुका मेळलेले निश्ठुचारी हांव जाणा सैतानाच्या मेळाचे ते कोणी आसून ते सैतानाचे मेळाचे तुका कितें सक्कड सोसूंक मेळटले म्हणले सक्कड सोसूंक मेळटा ह्या सुवार्ते खातीर म्हणले विशयान तूं भियेनाका तूं भियेनाका तुमकां पारखून पळोवचे खातीर तुमचे भितरल्या तोड्यांक सैतान बंदीन चेपचार आसा 10 दीस पर्यंत तुमकां दगदनी सोसूंक पडटली 10 दीस म्हणून सांगल्यात 10 दीस जावं की पुरो या पयले इल्ले दीस चड जावं की पुरो उणें जावं पुरो पूण मोरा पर्यंत तुमी विश्वासी रावा मोरा पर्यंत विश्वासी रावा उडो ह्या भयणीन सांगलें न्ही की 30 वर्सां जावन थंयसर तो बेड्डार आसा ताची साखरेक 30 वर्सां मोगाच्या बाबणो आमकां चिंता ना कितें जायत कशें बघत आमकां एक दीस 2 दीस करता पुरो जाता न्ही की 30 वर्सां हांवें तें पळयलां कूड हांगाच मात आसा जीव हाचे सगळें कांय ना जाल्यार आत्म्याच्या सदांय पयलें देवाचें उतर दिवन चिंता त्या भावाचें म्हाका सदांय सकाळीं सांजे तशेंच पयलें उतर येता ताचें आसा बेड्डार काल इतल्याच आसा मोगाच्या भावा म्हणून मोरा पर्यंत विश्वासी रावचें म्हळ्यार अशें आमच्या कश्टांत मोरा पर्यंत विश्वासी रावा कितें म्हणलें तें वास परत मोरा पर्यंत तुमी विश्वासी रावा आनी हांव तुमकां जैत असो मुकुट म्हणजे जिवीत दितलो हांव तुमकां जिवीत दितलो तसो जिवीत असो बरोसो जेजू आमकां दिता मोगाच्या भावा म्हणून पळया एफेसकारां बरोवन सांग पावल सांगता 3:13 म्हजेर आयिल्ले कश्ट इतले आसा जाल्यार हांवें धैर्य साणुना म्हणटा तो जायते कश्ट म्हजेर आयिल्ले जाल्यार हांवें धैर्य साणुना देखून हें उतार आमकां धैर्य दिता आमचेर कश्ट आयल्यात वय पूण आमकां निराश करूंक न्ही म्हणटा पळय
अशें आसता अशें आसता म्हजे वयर आयलेले कश्ट चिंतून तुमी धैर्य सांडचे नाका तुम्ही धैर्य सांडचे नाका हीच म्हजी तुमचे लागीं विनंती हा. हे कश्ट तुमच्याच आनंदाक म्हूण लेखा बऱ्या मगाच्या बाबा म्हणून आमचे राहिले कश्ट आमच्या आनंदाक आता म्हाका म्हजे विशय सांगचे वयमू पूण हे सगळे म्हाका त्या जेजूच्या मगान भरच्या खातीर हे सगळे कश्ट आमकां येवचे हर एक कश्ट चिंते आमकां थोड्यांक पिड्या येता थोड्यांक खेताळ येता म्हणल्यार कळीत ना अचानक येवंक किप्रो वयमू त्या बाबान नवीन चिंतलें गी अशें जायत मी चिंतलां गी पूण कश्ट आयले वयमू निराश जावंक न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो देवाची महिमा आनीक जायत्या लोकांक ती सत मनशा खातीर जावंक आमचे ती कश्ट येता आमी निराश जावचे न्ही परत वास अशें आसता अशें आसता म्हजे वयर आयलेले कश्ट चिंतून तुमी धैर्य सांडचे नाका हीच म्हजी तुमचे लागीं विनंती विनंती हे कश्ट तुमच्याच आनंदाक म्हूण लेखा तुमच्याच आनंदाक म्हणल्या का मगाच्या ओ आनंद ओ संतोष हाडण्यात ही कश्ट आमकां काली थोड्या दिसांक सदां काळ न्ही सदां काळ आसा तो भरवसो ताणें आमकां दिला त्या भरवशांत जियोंक आमी फुडें सरया जेजूचेर विश्वास दवरया सदां काळ तो जियोन आसा त्या बापाच्या उजव्या कुशीक जेजू बसोन आसा ताका पळया आमची दिश्ट ताचेर कसोया हर एका वेळार आमची दिश्ट केवळ सोम्या जेजूचेर आसूं दी आनी तीच दिश्ट आमी केन्ना ताचेर दवरता आमी काडची नाका आनी ताणें बसयल्लें जिवीत असो तो भरवसो तो आमकां दितलो यंस बाग आम्हा सर्वांक देव फाव करून दी बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.